आमचो गोंयचो आनी इंडियेचो राजकारभार चलयतल्यांनी सगळ्या धर्माच्या लोकांची आनी उदीक करून दुबल्यांची अनाथांची आनी विधवांची सेवा करून तांच्या जिवितान नवो बरवासो हाडून बाबुल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सुरुवातेक आमी कितें घेवया 829 पेज नंबर 15 829. नमस्कार मित्रों, नए व्लॉग में दोस्तों आपका स्वागत है। मैं हूं गजानन। दोस्तों आज मैं हूं साउथ गोवा में और आज दोस्तों है फीस्ट ब्रेकिंग चर्च का नाम है दोस्तों। चलो फिर दोस्तों वीडियो में बने रहना, चलते हैं चर्च। वीडियो के टिल अंत तक आप हमारे साथ रहना। चलो फिर चलते हैं, कवर कर लेते हैं। सुरुवातेक आमी कितें घेवया 829 पेज नंबर 15 829. Remissantes, Elroy Fernandes, Argandium, remissaci intenção, gratuita. Tacia gorabe pasok maguya. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, 9 दिसांची बरी तयारी करून आयज रेबेत सायबिणीचे परबेच्या दोगाजीक मिसान वांटो घेवंक आमी हांगा कुशलकायेन आनी उमेदीन एकठांय जाल्या. बरवसो आमकां फटयना हो ह्या गवळीक वर्साचो विशय आमी आयच्या परबेचो विशय म्हूण घेतला. बरवसो आमचें जिवीत सदांच अर्था भरीत, कुशल भरीत आनी फळां भरीत करतात. सायबी मायचें जिवीत जेजूक परगट करपाचें, तशेंच सगळ्यांक मोग आनी तांच्या जिवितांत बरवसो वाडोवपाचें जालां. जी कोण जेजूचेर विश्वास दवरतात आनी ताची शिकवण पाळटात ती सदां बरवश्यान बोललोलीं मनशां जातात.
बोरवाशान जियेतोली मनशां जिविताच्या आडकोली आनी अडचणी मध्ये निराशी जायनात, पूण देवाच्या आदारान धीर घेवन फुडें वेतात. देवाची कृपेन आनी सायबिणीचे मजतीन आमी बोरवाशान जिवंक, बोरवाशाची यात्रेकारां जावंक, निराशेन जियेतल्यांची जिवितांत बोरवाशांचे किर्ण जागोवंक देवाची कृपा, धीर आनी बोड ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. प्रितीच्या भाविनांनो, 9 दीस देवाचो पोरजोड ह्या नव्यानांतल्यान हांगा फांकारलो ह्या दोंगरार, आनी हो दोंगर एके भाशेन पवित्र जाला. आनी ह्या दोंगरा कडसून देवा कडसून पवित्रताय, कृपा आनीकूय पोरजोड आमच्या जिविताचेर घेवंक आनी हो पोरजोड संवसारांत दिवंक देव आमकां सगळ्यांक खेरीत भाशेन आयज आपयता. जोरी तर सायबीण माय आमकां प्रेरणा दिता, उत्तेजन दिता. आपल्या जिवितांतल्यान हो बोरमासो तिणें फांकारलो, बोरमाशाची जिवीत जियेली. सवार आडकोळीमध्ये, सवार बादोर मळामध्ये, आमच्या खासगी जिवितांत, फामिलींत, समाजांत, गोंयांत, ह्या वातावरणांत पोरजोड कसो जावचो देवाचो, नखेत्र कशें जावचें हे आमी आयज नियाळुया, हे आमी आयज ह्या दोंगरार अनुभवुया आनी पवित्र जावन आमी घरा परतुया. आनी जितलेय फावट आमी देवाचो हो ओतमीक अनुभव नाकारला, पातकाच्या रेबांत, चिखलांत आमी रोमोन आसाव, देवा लागीं भोगसणे मागुया. ह्या चिखलांतले आमकां भायर काड म्हण हे वेळार आमी मागुया. सगळीं बरोबर पातकांची धूप करून म्हणया, हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां भगिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर सुदान सांगवार मरीत सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भगिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण रातून मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Devaci
आमची गाबलो बापाच्या उजव्या बोचऱ्यात आमचे मागणे ऐकून घे इत्या गावी देव बापाचे मागणे जेजू ख्रिस्ता close to Holy, close to His word, close to His word. Amen. प्रार्थूया. देव आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें मागी मोदमारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशाकुळाक सासनाच्या सुखाचे इनाम दिले. तिचे उदेशी तुझो पूत जिविताचो रचणार आमचे मध्ये आयलो. तर तिचे माई मोगाचे बिनवणेन दर एका मनशाक जेजू आणि ताचो संतोष मेळू हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. प्रितीच्या भाव भयणांनो, दोंगर दरेक दोंगर जावन आसा एक जागो जंय स्वर्ग आनी पृथ्वी एकवटता. देव हाजीर जाता. हे आमी पोरण्या कोरांत तशेंच नव्या कोरांत आमी पळयता आयकता. देव मोइसेसाक दोंगरार दिश्टी पडलो. दोंगर खंयचो? सिनाय दोंगर, होरेब. जायती जाणां तुमी जेरुसलेमाक पावल्या ती घडीक तुमी हो प्रवासूय केला आसतलो रातचो या दोंगरार, सिनाय दोंगरार, जंय श्वास घेवंक अवघड जाता. उंच दोंगर तो, ऑक्सिजन कमी जाता आणि टॉर्च घेऊन लोक तो दोंगर रातचो काडटा आणि सकाळ जावचे पयलीं परत येतात. हो अनुभव घेवंक देवाचो त्या दोंगरार जो मेळटा. जायन, जेरुसलेम शार एका दोंगरार आसले. थंय दावीद पातशाहान आपलो खोट बांदलेलो, फोर्ट, आणि उपरांत थंयसर देव मंदिर बांदले. देवाचे मंदिर दोंगरार, त्या दोंगरार देवाचे आसणे. त्या भायर आनीकूय जागे आसात. ओलिव्हेत दोंगर नव्या कोरांत. जेजू त्या दोंगरार वचून ताणे मागणे केले. बेचे आदी कालवार दोंगरार मोरचे आदी परत या ओलिव्हेत दोंगरार येवन त्या दोंगरार तो वयर स्वर्गार चडलो. ह्या भाशेन वेगवेगळे दोंगर, ताबोर दोंगर ते गाशीसांग घेवन जेजू थंय ताचे रुपांतर जाले. तर प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी आयज ह्या जाग्यार आसतना, ह्या दोरतोडेर आमचे पांय आसतना देवाचो अनुभव आमकां जाता. जरी तर ह्या दोंगरार येतना सगळी काचाबूळ, ट्रॅफिक, मोटरां एकामेकाक लागतात, उचांबराय, त्या भायर हे सगळे विकपी आसात. ज्या जागांत जेजून भायर मारलेले ताच्या काळार टेम्पलाच्या भोंवतणींतावन कित्याक शांती ताका जाय आसली. देवाचे आसणे जाय आसले. देवाशी लोकांक संबंध जोडलेलो ताका जाय आसलो. आणि हो संबंध जोडूंक आमकां आयज आव्हान, हे महत्वाचे आव्हान. आणि आमकां देव मेळूंकच जाय ह्या जाग्यार, व त्या शांतीच्या जाग्यार. हांवें कित्याक म्हणटा, आमी आयज ब्रीद घेतला, विशय घेतला रेमेत सायबिणीचे मजतीन बोरमाशाची यात्रेकारां आमी जावया. ही सायबीण तिणे देवाक हाजीर केलो ह्या संवसारांत. आणि थंयसर पावून चल्ले हे तेग पातशाय जाणार ते बुधवत्ते. तांकां वेगवेगळ्या नांवांनी उलो मारतात. खगोलशास्त्री म्हणटात, एस्ट्रॉनॉमर्स. ते सगळे नखेत्रांची ताका जाणवाय आसली.
जेजू जल्मलो एक नवे नखेत्र आकाशान दिश्टी पडले ताका उचांबळाई जाली पळोवंक ह्या राजाक कोण पळयतो जल्मला त्या दोंगरार त्या जाग्यार जंय ताचो जल्म जाला ते सुलीक आयले त्या जेजूक येताना हेरोदीक मेळ्ळे आमकां पवित्र पुस्तक सांगता हेरोद गाबरलो कित्याक राजा जल्मला आपण राजा आसा आनी दुसरो राजा कोण वचात बाबा फळ्यात खंय जल्मला येवन म्हाका सांगात म्हूण ताणें संदेश दिलो या तेगा जाणारांक ते तेगूय जाणार गेले भायर परत नखेत्र दिश्टी पडले जेजूच्या जल्माच्या जाग्यार ते पावले थंय पावन सरोन तांणी नमस्कार केलो देवाक देवाच्या पुताक सोरपतवेदार देवाक ते नमस्कार पडले ती रात ते बेस बरे न्हिदले विशाणे घालून त्याच गोट्याच्या भायर गोडेक आणि देव तांचे लागीं स्वप्नांत उलोयलो देव स्वप्नांत उलोयलो ह्या जाणारा लागीं उलोवन ताका सांगले आयल्याक ती बाट सोडात आणि दुसरे वाटेन वचात कित्याक कित्याक तुमच्या जिवाक भिरांत आणि या जल्मल्ल्या राजाक देवाकूय भिरांत त्या खातीर आयकात दुसऱ्या वाटेन वचात देवाचे उतर स्वप्नांतले उतर अनुभवांतले उतर तांणी स्वीकारले आणि दुसऱ्या वाटेन गेले प्रितीच्या भाव भयणांनो हीच चाल सायबीण आमकां बऱ्या प्रमाणांत दाखयता तिका जेन्ना आमंत्रण आयले देवाच्या पुताची आवय जावंक तिच्यो येवजण्यो फिसकोटल्यो कित्याक तिचे लग्नाचें उतर जाल्लें सुजे लागीं पूण तिणे केदीच चिंतूंक ना पूण देवाच्या पुताची आवय जातली म्हूण आनी तेवूय जाल्यार दादल्याशी संबंद नासतना हे तिका एक वादळ कशें आयलें तिच्या जिवितांत ही थोटाकली पूण देवाची येवजण व्हड म्हजी येवजण ल्हान हांवें म्हजी येवजण सोडूंक जाय आनी देवाच्या येवजणेक हांवें खांद मारूंक जाय हो आदल बदल तिच्या जिवितांत जो आयिल्लो आसा तिणें स्विकारूंक जाय हे तिच्या मनांत हे तिच्या जिवितांत आव्हान आयलें आणि हे आव्हान प्रितीच्या भाव भयणांनो तिणें स्वीकारले आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत केदाय वेळार आणि केरीत भाशेन जर आमी वेळ काडून खंयच्याय शांत दिसाक ह्या दोंगरार आयली जायते जाण म्हणटात काय बरो दोंगर परस्पर खाली मागण्याचो जागो सिनाय दोंगरा भाशेन ओलिव्हेट दोंगरा भाशेन हांगासर येतात ते पाद्री पासून तोटाकतात कित्याक हो मागण्याचो जागो जावंक ना जंय आमी देवाक भेटता देव आमचेशी उलयता आपल्या ह्या नैसर्गाचे बरोबर तो आमचे लागीं आवाज करता आपलो आवाज करून आमचे खाळसाक शिडकावणी दिता आमच्या जिविताक नवी वाट दाखयता येवया आमी आनीकूय अनुभव घेवंक देवाचो पूण आयज घरावेचे आदी जेन्ना आमी हो नियाळ करता सायबीण मांयचेर तिका हे साल्वासांवाचें आव्हान आयलें मनीसकुळाचें साल्वासांव जावंक जाय तुवें वय म्हटल्यारूच तें जातलें आनी तिणें स्वीकारलें हें आव्हान आनी मनीसकुळाच्या सोडवणेच्या कार्यांत आपूण मिसळ जावन ती राजी जाली देव आमकां ह्या असल्या दोंगरार येवन आमी जेन्ना बसता देव आमकां बऱ्यो बऱ्यो वस्तू सुचयतलो आनी आमी देवाक सांगात दिवंक जाय आमी देवाक सहकार दिवंक जाय ज्या परी सायबीण मायन सहकार दिलो आनी आयज बसून दिता आनी हाका लागून आमी म्हणटा तिच्या मजतीन तिच्या प्रेरणेन वी आर इन्स्पायर्ड बाय मेरी टू फायट टू बिल्ड गॉड्स किंगडम प्रितीच्या भाव भयणांनो आमी असोत म्हूण सजमता आमी असोत ना हांव म्हणटालो आमी बळवत कशें आमी बळवंत जाता सायबीण मायन देवदूतान कितें म्हणलें नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे सोबे आसा
हीच सुत्रां जरी तर आमी आयकली, म्हज्या भाव भयणांनो, देव तुमकां म्हणटा सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसा, कुरपेन मोडलेली तुम्ही, कित्याक ना आमचे मध्ये कुरपा, कित्याक आमी ती कुरपा भायर उडयल्या? क्रिस्तांव आमी, आमचे भितर कुरपा आसूंकूच जाय, देवाची बोर आसूंकूच जाय, झुजूक ताच्या राज्या खातीर, स्वता खातीर, ह्या समाजांत सगळ्या वेळार सगळ्या सुवातांनी देव आमकां दिता कुरपा. सायबीण वायक कुरपा मेळ्ळी म्हणून ती ओय म्हणून पावली, ती आकारलेली असली. शी वॉज ऑलरेडी फॉर्म्ड टू रिसीव गॉड्स प्लॅन इन हर लाईफ. या खातीर तिने वय म्हणूंक शकली, कुरपेन बोलली, तिका पारकिली रोकडीच त्या देवदूतान, तू कुरपेन बोलली, न मान तुका, सर्वेस्पोर तुझे सवय आसा. हीच उतरां आमकां आनीकूय जाग्यांनी मेळटात. पोरण्या करारांत मोइसेसाक जेन्ना जोलट्या झिलकुटान देव दिश्टी पडलो, देवान ताका म्हणलें, हांव तुज्या बरोबर आसतलो आनी हांवें तुका धाडला म्हूण वळखूंक ही खुणा. तुवें पोरशेक इजिप्तांतली भायर काडली म्हणटोच ह्या दोंगरार तुमी देवाक भोसतेल्यात. हांव तुजे बरोबर आसा म्हणटोच ह्या दोंगरार तूं देवाक भोसतलोय. गिडियन ह्या प्रवाद्याक पोरण्या करारान सोरेस्परान म्हटलें, सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा, बलिश्ट झुजारिया. आमी जोडेकली ह्या दोंगरार एकटो उलोवली, सादी मनशां न्हय, कुरपेन बोललोली, बलिश्ट झुजारी, देवाच्या आपुरबायेची. देव आमकां आपल्या बोळान भरूंक सोदता. आमची आर्कपेट सायबीण माई जावन आसली देवाची नवी आर्कपेट. देव आर्कपेटीन रावतालो पोरण्या करारांत. सायबीण माई जावन आसली देवाची नवी आर्कपेट, कित्याक जेजू तिचे सवे जोमांत येवचो आसलो, जोडून घेतलो, तिणें ताका गोड सोबवलेलो. आमकांय आपलं आर्कपेट करूंक सोदता देव. आणि आपल्या सुचनांनी, आपल्या मार्गदर्शनान, आपल्या आसण्यान भरून आमकां बोलवत करूंक सोदता. आणि ह्या समाजांत आसलो नासलो फाव तो आदल बदल करूंक आमकां प्रितीच्या भाव भयणांनो शक्तीबळ तो दिवंक सोदता. तर आयज आमी कितें करुया? ह्या दोंगरा वेली आमी ही परब करून घरा परततात तेन्ना उगडास धरुया. आमी सगळीं देवाची हातयारां, कावती हातयारां, देवाची हातयारां म्हणून आमकां एक कार्य दिल्लें आसा समाजांत. बारीकसाणेन तें कार्य ओळखून घेयात आनी तें कार्य वेव्हारांत घालात. हे तेच पातशाय जे जेजूच्या जल्माच्या जाग्यार आयिल्ले, तांणी देवाचें आव्हान मानून घेतलें दुसऱ्या वाटेन वचूंक, आपल्या गांवघरांत जिवीत आपलें बदलूंक. वी हॅव टू चेंज आवर लायफ. आमी आमचें जिवीत गोळेक पातकांच्या रेबांत आसा, गोळेक गिरेस्तायच्या लॉकडावनेक सांपडलेले आसा, गोळेक आमी बोंदावण्याच्या लॉकडावनेक सांपडलेले आसा, गोळेक आमी कुडीच्या लॉकडावनेक सांपडलेले आसा. ह्या सगळ्या परिस्थितींतले आमी भायर सरून जाय. देव दिता आमकां घोटाय ह्या जाग्यार, ह्या दोंगरार, कित्याक तो आमकां भेटता. तुज्या काळजांत तो उजो घालता, तुज्या काळजांत आपलें बरेपण घालता, तुज्या काळजांत देवाच्या राज्याची मुल्यां घालता. तुज्या काळजांत खरी बरी वाट स्वताची जी चलूंक जाय, म्हज्या वाद्याची न्हय, हांव चिंता तसो न्हय. सायबीण मायन आपली खुशी खुशीन लढून देवा तुजी खुशी हांव करूंक, खावती चाकोरून तुजी जातली म्हूण देवाक तिणें भास दिली. आनी हाका लागून आमी तिका एक आमची व्हड नमुना म्हणून घेता आनी तिच्या कडल्यान आमी शक्ती मागता, प्रेरणा मागता. आमच्या जिवितांत असली तिच्या सारकेली देवाची खुशी करतली हातयारां आमी जावंक. तिच्या भाव भयणांनो, सायबीण मायन जेजूक संवसाराक दिलो. तिचे कार्य असले संवसाराक जेजूक वांटूंक. इट वॉज हर ड्युटी टू टेक द सेवियर ऑफ द वर्ल्ड टू द वर्ल्ड. आमकां हें कार्य आसा. आमी कोणच्याय धर्माच्या मनशां मदीं जिवूं,
आयज ह्या दोंगरार जायत्या दुसऱ्या धर्माचे मनीस आयिल्ले आसात. आवय आयिल्ल्यो आसात, भुरगीं आयिल्लीं आसात, दादले आयिल्ले आसात. ती देवाक बुजूंक आयल्यात ह्या दोंगरार. हो जागो ताका उक्तो कित्याक देवाचो. आनी आमी हांगा जावंक जाय नवणे, खऱ्या देवाच्या भक्तीचे, खऱ्या देवाच्या विश्वासान जियेतले, खऱ्या देवाच्या तत्वा प्रमाणे जियेतले. असलें जिवीत आमचें जाल्यारूच संवसाराक आमी पोरजोळ उजवाड जावंक पावतली. आमी सायबी माय भाशेन ह्या संवसाराक जेजू दिवंक पावतली. दर दिसाक जेन्ना आमी मागणें करता, जावं खेरीत भाशेन आमी हे संतोषाची विस्तार करता, ही स्वता प्रितीच्या भाव भयणांनो आमी नियाळटा, आमी ती उच्चारता. आमी हे भाशेन आमच्या ह्या मूळ तत्वांची उगडास धरून आमी ह्या संवसारांत कोण, आमी देवाची हातयारां, आमी देवाची सैनिकां, संदेशकारां, देवाची आमी झुजारी म्हणून आमी आमकांच उगडास करता. आनी तेन्नाच ती आमच्या जिविताचो फायदो जातलो संवसाराक, देवाच्या राज्याक, समाजाक, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या फामिलीच्या वांगड्याक. आमी वेतली, मौजा करतली, फेस्त परबो म्हणून पियेतली, मनोरंजन करतली. हे देवाक मानवता काय? हे देवाक कितले मानवता काय? हे केल्यारूच आमच्यो फेस्त परबो जाता काय? हो आमी कितें करूंक जाय? हांव म्हणिना, विचारात देवा लागीं. देवान मोरयेक संदेश दिलो, देवान ते तेगार रायांक संदेश दिलो, ते पयसतावन आयिल्ले सोदिकताच्या देवाक लोक सोदतात. आमी सोदुया, कित्याक आमकां जेजूचो देवाचो आवाज आयकून आमचे जिवीत मांडावळीर निटायेर आमकां घालूंक जाय. जातले काय आमची लागीं कुरपेन भरलेली तुमी, जेजूक शेवतली तुमी ह्या मिसांत. तेन्ना देव परत तुमची शक्ती भरून काडटा, तुमकां आपले पापांतली मुक्त करता, तुमकां सदळ करता. आपल्या आवाजाक कान दिवन हो आवाज ताचो जिवितांत हाडूंक. बरी शांत सांज हो पवित्र जागो देवाच्या आसण्यान भरलेलो जावन दी आमकां सगळ्यांक स्फूर्ती दितलो, प्रेरणा दितलो. देवाचे अखंड विश्वासी भक्त जावंक आनी देवाच्या राजाचे बांदपी जावंक आनी सगळ्या वायटाचेर झुजपी जावंक. त्याच देवा कडल्यान आमी फाव ती शक्ती बळ मागुया. देवान ह्याच सोर पबेदार देवाचेर आमचो भावार्थ आमी मोठ्या आवाजान उच्चारुया. म्हणून सत्मानतान देवाक, सोर पबेदार बाबाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या आवचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुन्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं घडवी समोवलो, आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोंच पिलाता काळांत ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पबेदाराक देवा बाबाच्या उजव्याक बसला, थंय मान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मोनसुमी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आनी असोच जायती मागणी आमच्या काळजा मनात आसात, आमच्या असोत्ताय भरून काडूंक आनी अशक्य ते देवान शक्य करूंक जायना तसलें देवाक कांय ना. त्या खातीर थोडीशी मागणी देवा फुड्यान आमी मांडुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले शिकवणे आणि देखील आपल्या हाताखाल असलेले पोरजे बोरवशाचे दिवट्यो जावून आणि हे वडवी त्या बोरवशाचे संदेशकार जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमचो गोंयचो आनी इंडियेचो राजकारभार चलयतल्यांनी सगळ्या धर्माच्या लोकांची आनी उदीक करून दुबल्यांची
अनाथांची आणि विधवांची सेवा करून तांच्या जिवितांत नवो बोरवासो हाडून बाहुल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया, आमची आमी जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आपणावूंक, ख्रिस्ती तत्वां आनी मुळी सांबाळूंक, आमच्या भावाताक साक्षी दिवंक आनी बोरवासाची जिवीत जिवंक बाहुल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया, आमची रेमेश सायबिणीची देखीक आनी विनवणेन आमचो कोरो भावात तीर जावं म्हूण आनी हो भावात ओ क्रिस्ती लोकांक जिणेचे चालीन आनी उतरान पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया, आमची स्वर्गीचे बाबा, ही थोडीशी मागणी आमी केल्यात आनी जायती आमच्या काळजांत आसात. फामिली खातीर जावं, समाजा खातीर जावं, आमच्या सरकारा खातीर, संवसारा खातीर ही सगळी मागणी तूं मानून घे. ह्या दोंगरार आमी करता ती तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नांवी. आमेन.